जुएल पयलो अवसूर माताळो. पेतुएलाच्या पुता जुएलाक सर्वेस्पराचें उतर अशें आयली. तोळांची पिडा, दुखाचो सेवाधर्म आनी विनंती, देशाचो नाश केलो देखून विलाप. हें आयकात मालगोड्यानो, देशांत रावप्यानो, सगळीं तुमी कान दियात. असलें कितें तुमच्या काळार ओ तुमच्या पुर्वजांच्या काळार घडलां जायत? हे घडणेची खबर तुमच्या भुरग्यांक सांगात आनी तुमच्या भुरग्यांनी ती आपल्या भुरग्यांक सांगची आनी तांच्या भुरग्यांनी फुडले पिळगेक ती सांगू दी. जें कितें चाबडावपे किडीन सोडलें तें तोळान खेलें, जें कितें तोळान सोडलें तें धेंप्यान खेलें, जें कितें धेंप्यान सोडलें तें कातोरपे किडीन खेलें. उठात बेबद्यानो आनी रडात, परतून परतून सोरो पियेतल्यान विलाप करात, कित्याक नवो सोरो तुमच्या तोंडांतलो काडून व्हेलो. कारण एका बोलीश राष्ट्रान म्हज्या देशाचेर आक्रमण केलां. ह्या राष्ट्राच्या लोकांचो हिशोब ना. ताचे दांत शिवाच्या दांतां सारके, शिवणीचे कशे ताचे तोंडकाळ दांत. म्हजे दाकां मळे ताणें पाड केले आनी म्हज्या आंजिरांचे बारीक बारीक कुडके केले आनी तांची सगळीं पानां आनी साल काडून ते खांदे तांणी सारके धवे करून सोडले. जोशी साकाफोटें घालून एक आंकवार व्हंकल आपल्या तरणाटपणाच्या न्हवऱ्याचेर रुदन करता, तशीं तुमी रुदन करात. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत धान्याचो आनी पिण्याच्यो भेटवण्यो आनीक वोपिनात. यादनीक सर्वेस्पराचे मुणयारी दूख करतात. शेतां पाड जाल्यांत जमीन दूख करता, कित्याक दांडो गोठो इबाड जाला, नवो सोरो मेळ्ळो ना, जैतुनाचें तेल सुकून गेलां. गोवां आनी जोवा खातीर शेतकामत्यानो मन मोडून ओगेच रावात. दाकां मळे वसयतल्यानो विलाप करात. शेताच्या पिकाचें सगळेंच नुकसाण, दाखवेल सुकून गेली, अंजिराचीं झाडां सारकीं बावल्यांत. डाळींब, खाजूर माड, आपोलाचें झाड, शेतां मळ्यांतलीं सगळीं झाडां सुकून गेलीं आनी मनशांय मदलो संतोश उबून गेलो. मन बदलात आनी प्रार्थना करूंक उलो. यादनिकानो गोनान आंग पांगरून विलाप करात. वेदीच्या सेवकांनो रुदन करात. म्हज्या देवाच्या सेवकांनो हांगा येयात. गोणान आंग पांगरून रात सारात, कारण तुमच्या देवाच्या मंदिरांत धान्याचें अर्पण आनी पिण्याचें अर्पण आतां आनीक चलनात. एक उपास फर्मायात, एक दोबाजीक जमात भरून हाडात. मालगोड्यांक आनी देशांत रावतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरांत एकठांय करात. सर्वेस्पराक उलो मारात. हाय सायबा, कसलो दीस हो! सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सोर पदवेदारा थावन घट्टान कशें तो येता. आमच्या खुद दोळ्या मुखायलें जेवण काडून व्हेलें आनी तसोच आमच्या देवाच्या घरांतलो उबून गेलो संतोश आनी आनंदाचे उलास. मातयेंत दिफड्यांनी बियां कुसलीं, धान्याचीं खोतारां सोडून दिल्यांत, कोडे मोडोन पडल्यात, कित्याक पीक सुकून गेलें. गोरवां व्हडल्यान पिरंगोतात. आपणाक चोरो ना म्हणून गोरवांचे हिण गोंदळांत पडल्यात. मेंढरांचे हिणूय ही खास भोगतात. सर्वेस्परा तुका हांव उलो मारतां. उज्यान अरोण्यांतलो चोरो लासून उडयला.
शेतां मळ्यांनी सगळीं झाडां आकट्यान जळोन गेल्यांत. रानवट मोनजाती पुरयान खोर्शोन खोर्शोन तुजेशी येतात, कित्याक उदकाचे व्हाळ सुकल्यात आनी ओरोण्यांतल्या चोरवाचो उज्यान भस्म केलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.